कालची जी इन्सिडंट जाला तो खरेंच अनफॉर्च्युनेट आसा आनी कंडेमेबल आसा. जे आमी वक्त्याक सांगलेले और येयल्ले तेणी जे आमकां न कळटा आनी बाकीचे माचेर जे न कळटा ते जे घडलां आनी तेणी जे उलयलां ताका आमी खरेंच कंडेम करता आनी सगळ्या गोंयकार भावांक भयणांक आमी सॉरी म्हणटा. काल आमी एक प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो श्री भगवान परशुराम जन्मोत्सवाचो तिलक मैदानाचेर. हो प्रोग्राम ऑर्गनायज करपा फाटल्यान आमचें इंटेंशन आशिल्लें की भगवान परशुरामा बद्दल आख्खे जे आमचे मुरगांवचे लोक आसा तांकां जाणविकाय दिवपा खातीर हो प्रोग्राम आमी ऑर्गनायज केल्लो. तेतून आमचे जे वक्ते आसलेले तेतूंतल्या एका वक्त्यान जी अनवॉन्टेड स्टेटमेंट केली जे आमी खंय चिंतूंक सुद्दां नाशिल्लें की अशें जातलें हेज्या खातीर आमी खरें सारकें म्हणल्यार आमकां हें अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जाला काल हो. आनी हें आमचें खंयच्यानूच इंटेंशन नाशिल्लें ना, हें खंयच्या शेड्युलान येतालें आमच्या प्रोग्रामाच्या. हो फक्त एक वेद आनी पुराणांचेर आनी हिंदू धर्माचेर हेका बरी नॉलेज आसा. ही इज अ स्कॉलर ऑफ वेदीक सायन्स. हेका लागून आमी ताका उलोवपाक आपयल्लो आनी आमचे त्या टायमार म्हणल्यार अनफॉर्च्युनेटली तेणें आमकां खबर नासतना ही स्टेटमेंट केली. ही स्टेटमेंट जाताच आमी ताका स्टॉप केलो. आमी इमिजिएटली थंय ताका स्टॉप केलो आनी ह्या स्टेटमेंटाक लागून ज्या आमच्या क्रिस्तांव भावांचे जे आमच्या बाकी सगळे गोंयकार भावांचे मन दुखावला, सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्या आनी हें आमकां लागून आमी थंय तो प्रोग्राम ऑर्गनायज करून त्या वक्त्यान हें जें उलयलें तेज्या खातीर आमी ते सगळ्या आमच्या भावांक सॉरी म्हणटा. आमी गोंयान रावतात, आमी सगळे एक भावान रावतात, आमी भुरगेपणाच्यान सगळे वांगडा वाडल्या आनी आमच्या मनान खंयच केन्नाच आमच्या पेट्रॉन सेंटा बद्दल अशें कसलेच विचार ना. आनी जें कितें गौतम खट्टर उलयला तेज्या बद्दल आमचे विचार तेज्याशी सेम ना. आमी ते मानून घेयना, आमी तेजी स्टेटमेंट कंडेम करता आनी आमी ह्या स्टेटमेंटाक साथ दिना. हें सारकें अनफॉर्च्युनेट काल कितें जालां तें. आनी हेज्या खातीर जे परत हांव काळजांतल्यान सांगता, हांव मनांतल्यान सांगता, जे आमच्या भावांचे जे म्हाजे भुरगेपणाच्यान फ्रेंड आसा, क्रिस्तांव भाव जावं मुस्लीम भाव जावं, हे खंयच्याय गोंयकार भावाचे कितलेशेच गोंयकार आयज थंय वयता, ओल्ड गोवा वयता, आमी थंय पांयां पडटा, आमी ते पेट्रोन सेंटाक पांयां पडटा आनी हें अशें केन्नाच जावंक जायना. सो आमी खरोखर आमी मनांतल्यान, आमी सारके काळजांतल्यान हर एक आमच्या भावाक जेंचें मन दुखावलां, हर एक भयणीक जेंचें मन दुखावलां तांकां आमी हात जोडून सॉरी म्हणटा. आनी तेंच्यांनी आमकां समजून घेवचें, आमच्या हाता भायर आशिल्लें, आमकां खबर नाशिल्लें म्हणून हो इन्सिडंट घडून येयलो. आनी त्या भायर हांव हें सांगपाक सोदतां की आमचे त्या टायमार माचयेर जितले लोक बशिल्ले कोणाकूच तो जो उलयतालो ताका सोडून कोणाकूच ह्या बद्दल कांय खबर नाशिल्लें. आमी विचार केल्लो की तो छत्रपती शिवाजी महाराजां बद्दल सांगतलो, भगवान परशुरामा बद्दल सांगतलो, वेद पुराणां बद्दल सांगतलो, पूण तेणें जें हें कितें केलें आनी त्या इन्सिडंटाक, अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंटाक लागून सगळे जाण दुखावले. थंय आमी सुद्दां दुखावले. आमी ताका तेन्ना स्टॉप करपाची ट्राय केली, आमी तर स्टॉप केलो ताका. आनी आमी परत एकदां हांव मनांतल्यान सांगता, हांव जे ह्या कारणांक लागून जे कोण म्हाजे भाव दुखावले, भयणी दुखावले, तांकां आमी सगळे आमचे जितले ऑर्गनायझर मना पासून सॉरी म्हणटा, काळजांतल्यान सॉरी म्हणटा.